वगाळ बाबा पैणीनो हांव बाब पावल सिकेर बोडकुंजे फिगोजेचो विगार. म्हजे सांगाता हांगासर विल्फ्रेड सिंथिया आनी आमकां रेकॉर्डिंगा कोमो करची आमची उपाध्यक्ष डॉक्टर फ्रिडा रोड्रिगस आसात. ताच्या सर्वांच्या तर्फेन तुमकां बरो दीस हांव मागता. सांगाच नवे वर्स सुरू केलें न्ही, नव्या वर्साचे शुभाशय तुमकां पाठयता. एक बरी खबर सांगूंक हांव हांगासर आसा. बरी खबर कळली म्हळ्यार ह्या म्हयन्याच्या जानेवारीच्या 13 तारखेर रातीक आमच्या फिरगजेंत नायट विजील जागरणाची रात आसा. कळ्ळें? नायट विजील जागरणाची रात जानेवारीच्या 13 तारखेर सोमारा दीस. ह्या विशयान थोडो विवर दिवंक हांव हांगासर आसा. एक अपूर्व कार्यक्रम आनी आमच्या फिरगजेक 100 वर्सां जाल्ल्या वेळार ते कार्यक्रम केल्ले. आतां परतून 110 वर्सां जाता आसतना परतून हे कार्यक्रम आनी हे कार्यक्रम बऱ्या रितीन आमी मांडावळ केल्या. पयले आमच्या फिरगज गवळीक मंडळी तावन अनुमती प्रोत्साह जोडून हे कार्यक्रम आमी करूंक फुडें सरता. जागरणे विशयांत पवित्र पुस्तकांत जायते कडेन उल्लेख आसात. एक उल्लेख सांगचो जाल्यार निर्गमन पुस्तकांत अध्यायी 12 तातूंत बरो विवर आसा. थंयसर काल जाता म्हळ्यार इजिप्त गांवांत 430 वर्सां जी येल्ली कस्टल्ली पवी सभा, त्या पवी सभेक मोइजे मारिफात देव बसयल्या गांवाक हाडटा. त्या देखून 430 वर्सां जाल्ल्या दुसऱ्या दिसा ती परजा बसयल्या गांवाच्या कुशीन चमकता. आनी त्या दिसा रात आसा पळयात, ती रात, ती सगळी रात जागरणे जावन तयारी करूंक देव त्या सभेक लोकांक सांगता. आनी अशें तांणी तयारी करून देवा कडेन मागून सगळी रात तांणी देवाच्या हजरपणांत रावन तांचे मॅट तांणी मुखार काडलें बसयल्या गांवाक. कळ्ळें? कितल्या अपुरबाय. तशेंच आमकां हांगासर ह्या फिरगजेकारांक बोडकुंजेकारांक आमकां हांगासर येवंक आनी हो वेळ करसूंक आमकां एक अपुरबायेचो अवकाश देवान फावो केला. आमची फिरगज तबेजाणांत 110 वर्सां जावच्या ह्या संदर्भार आमी हे कार्यक्रम हांगासर आसा केला. आनी हे एक अपूर्व आत्मीक बरेपण हाडचें तसलें एक कार्यक्रम उडासतो वरा. आनी हे भोव आमकां समेस्तांक जाय गरजेचें. आनी हाका तयारी जावन आमी आस्तावनूचो आज शनिवार आस्तावनूचो आमी विनवणेचे मागणें आमी सांजेर दवरता. 7 वरां तावन पावणे 8 वरां म्हणसर ह्या कार्यक्रमाक तुमी येवंक जाय. आनी प्रत्येक जावन जानेवारीच्या 13 तारखेच्या त्या कार्यक्रमाक येया, उडासान येया. हे अपूर्बायेचें कार्यक्रम सगळ्या फिरगजेच्या लोकांक बरेपण हाडचें तसलें कार्यक्रम. तुमी येतात मो येजय, तुमकां हांव स्वागत करता. आतां म्हजे उपरांत हाचे विशयान विवर दिता आमचो विल्फ्रेड रोड्रिगस. मोगाच्या विगार बापानी ह्या जागरणाच्या राती विशयां येदोळत आमकां माहिती दिली. ही जागरणाची रात आमकां फिरगजगारांक एक विशेष संभ्रमाची रात जावन आसा. फिरगज स्थापनेच्या 110 वर्सांच्या जुबलेवाच्या वर्सा आमी आसा. देवान ह्या 110 वर्सांनी आमकां केल्ले उपकार कितले, दिल्ली बेसांवां कितली. आज आमची कुटुंबां जायती अभिवृद्धी जाल्यांत. आमच्या वेव्हारांनी शेताबाटांनी अभिवृद्धी, रावोंक बरी घरां, न्हेसोंक बरी मुस्तायकी, जेवंक बरें खाण, आमकां आनी आमच्या भुरग्यांक बरें शिकप, बरो फुडार, दुबळ्या धाकट्यांक कुमकेचो हात. हे सक्कड देवान आमचेर फिरगजे मुखांत ओतुरल्या आशिर्वादांचो फळ जावन आसा. गेल्या त्या 110 वर्सांनी देवान ताच्या मानेऱ्या मुखांत आमची सेवा केल्या. ताच्या याजकां आनी धार्मीक भयणीची सेवा तांणी आमकां भावार्थाचें आनी लौकीक शिकप दिवन आमची जिणी आशिर्वादीत केल्या. मोगाच्यानो ह्या सर उपकारांक देवाक आमी
कितें पाटीं दिवयेत. ताची स्तुती वाखाणणी करची, ताजो उपकार बावडचो, ताका आराधन करचें, भावार्थांत उर्बेस्त जावचें, एकामेका बोगसून माया मोगाचें फिरगस कुटुंब बांदून हाडचें, भाताक रडोवन जिणी बदलचें आनी पवित्र आत्म्याच्या फळां आनी देण्यांनी भरिल्ली संतोशाची समृद्धीची जिणी जियोवचें. होत्तू ह्या नायट विजिलाचो शेवट. मोगाचेनो, ही जागरणाची रात आमकां एक विशेष कुरपेची रात जावंक पावतली. ह्या राती पवित्र पुस्तकाचे शिकोवणे सांगता कुडीची आनी मोतीची पिडा गूण जावं मागणे, हिलिंग प्रेयर. देवसराच्या इजातावन मुक्ती जोडूंक मागणे, डिलिव्हरन्स प्रेयर. भुरग्यांक, तरणाट्यांक, प्रायवंतांक आनी परगांवांत वावुरच्या आमच्या भावा भयणी खातीर मागणे, आमच्या विशेष तेसावां खातीर मागणे आनी पवित्र आत्म्याच्या अभिषेका खातीर मागणे. मोगाचेनो, ह्या संभ्रमाच्या नायट विजिलाक कुटुंबांतावन एकल्यान येवचें अशें न्ही. बदला कुटुंबांतावन कितल्या सक्कट जाणांक येवंक जाता तितल्या सक्टांनी सांगाता येवचें. खंयच्याय विशेष कारणाक लागून सगळ्या नायट विजिलाक 8 तावन सकाळीं 6 वरां म्हणसर सगळी रात हांगासर पाशार करूंक जायना जाल्यार थोड्या पोटी घरांत पिडेस्त आसतात, पयशिल्ली वाट आसता, आनिकाली कारणांक लागून सगळी रात भाग घेवंक जायना जाल्यार जाता तितलो वेळ, अर्दो घंटो, 1 घंटो, या 2 घंटे, या 3 घंटे, या राती 8 तावन सकाळीं 5 म्हणसर केदाळा जाय त्या दाळा येवन देव मंदिरांत थोडो वेळ करचो न्हू. देवाक आर्गां आनी एकामेका सांगाता देवा लागीं मागच्या ह्या कार्यक्रमांत आमी उत्साहान भाग घेवया. आमी एक फिरगस कुटुंब जावन बापा, पुता आनी पवित्र आत्म्या सांगे मागण्यांत एक रात फळादीकपणी करशी या. आमच्या फिरगेजीची जायत्या दुसऱ्या गांवांनी आसात, तांणी ह्या कार्यक्रमाक येवंक वत्तायचे आपोवणे आसा. मोगाचेनो, असले एक नाईट विजील आमच्या पिरगजीच्या 97व्या वर्साच्या जुबलवेच्या वेळार आम्ही आयोजन केल्ले आणि आता देवान आमकां 110 वर्सांच्या जुबलेवाच्या या वर्सा परतून आमकां हे भाग फावो केला. विगार आनी गवळीक परिशदेच्या मार्गदर्शनाखाल परगटणी आनी सुवार्ता प्रसार आयोग, देवस्तुती आयोग, पवित्र पुस्तकाचो आयोग, देवस्तुती आनी यजकी तरबेती आयोग हांच्या सहभागित्वान मांडून हाडला. ह्या जागरणेच्या रातीक परगटणी आनी सुवार्ता प्रसार आयोगातर्फेन हांव सिंथिया डिमेल्लो तुमकां मोगाचो स्वागत करता. आमी सक्कड व्हडा संख्येन येवया आनी पिरगजीच्या जुबलेवाच्या देण्यांक देवाक अर्गां दिवया. देव बरें करूं.